आणि योकार तुमकां आयज काल ड्रग्स डे आसले आणि खुबशे लोकांनी आपले आपले मतां मांडले. तुमचे मतां कितें आसा? पळय, काल एक ऑफिसरान अशें म्हटलें की अ, अ, तंबाखू आनी कितें खावन अशें थुकलें जाल्यार गांजे खावन थुकलें जाल्यार ती झाडां जावपाक शक्यता आसा अशें म्हणून. आतां हांव एक पान खाता आनी सुपारी खाता आनी चावून बरें जाल्या उपरांत तें पान उदक हांव थुकल्यार ती झाडां जातली म्हणून हें पॉसिबल आसा? आमकां हें आन्सर थोडें खटकल्या भशेन जालें की अशें थुकल्या उपरांत खंयची झाडां जायना. ते बी पडोंक जाय तेन्नाच तें झाड जातलें. पान खावन थुकलें म्हणून बेल जातली, सुपारी खावन थुकलें म्हणून हें जातलें, कितें म्हणटा सुपारीचें झाड जातलें? जायना न्ही. खरें म्हणलें जाल्यार न्ही, ड्रग्स मेळप हो आमकां गोंयान एक निशेधूच हें आसा आनी अशें हळू फुडें कितें जातलें हें सांगपाक जायना. आज एक झाड मेळटा, 2 झाड मेळटा, 3 झाड मेळटा, आदी मदीं ती झाडां मेळटा, हांगासर ड्रग्स येत आसा, गांजा येत आसा आनी तरी सुद्दां कांय जायना म्हणून दिसता. भिरांत दिसता. फुडें आज 2-3 मेळ्ळीं झाडां, फाल्यां रान जातलें, फाल्यां अख्खें रान जातलें, घरान खंय लायतली लोक आनी कितें करतले. म्हणजे हे संकेत आसा आमकां. हो आमकां संकेत आसा की बाबा अशें जावंक शकता. फुडें आमचें गोंय कितें जातलें, गोंय आमचें जातलें कितें, गोंयांक आमी कितें दाखोवंक दिवंक शकता? आमी गोंयांक दाखोवंक दिवंक शकता की आमचें इज्जी आहा हें अशें म्हणून. ह्या लोकांक खरें म्हणजे जाल्यार अशें कोण खातले भितले मेळटा हेंचेर कंट्रोल करपाक जाय, कायदो बरो हें जावपाक जाय. आमच्या गोंयान हें नाका जाल्लें सगळें आतां जाता. पयलीं केन्ना आमी आयकोंक ना, गांजाय आयकोंक ना, ड्रग्सूय आयकोंक ना, सोरो एक आयकताले आमी, बाकीचें आमी कांय आयके नासलें. आतां कितें म्हटल्यार भलतेंच खंय परत झाडां मेळटा आनी कितेंय उलयलें म्हणून जायना. तर ते कायमचे काबार करपाचें पळोवपाक जाय. ड्रग्स आज 1 लाखाचेर धरता, फाल्यां मागीर 5 लाखाचेर धरता, मागीर कोटीचेर दवरता, परत कोट्यांनी 45 कोटी धरले इतले ड्रग्स. म्हणजे तुमी पळया आमचें गोंय आतां खंय पावपाक लागला. आमच्या युथांक अक्षरशः काबार करपाचें प्लान चल्लेलो आसा अशें दिसता आमकां. म्हणजे भुरग्यांनी हेज्याच फाटल्यान लागपाचें, जॉब बिवाक लागून खंय फुडें सरपाचें ना, शिक्षणाक लागून फुडें सरपाचें ना. कित्याक इस्कॉल कॉलेज सगळें बंद घालपाचें अशें दिसपाक लागलां. आनी म्हणूनच हें मेळटा जाल्यार आमी अशें उलयता. अशें उलोवप बरोबर ना. हें जालें कशें, येयलो खंयसून, हेजो मुळा पासून खरें म्हणलें जाल्यार अभ्यास करपाचो गरज आसा आनी हें कायमचें बंद करपाचें गरज आसा. की कोलवाळे सद्याक एक आनी एक व्हायरल व्हिडिओ जाता की कोणी तरी अशें हें केला की दवरला की कोलवाळ जे क्रिमिनल रावता तांकां सुद्दां इजिली गांजा मेळटा म्हणून. तेच तर सांगताना हो सप्लायर कोण, आतां ते सगळे बॉल कसो केला खंय आनी ते इतल्या उंच भितर वचून भितर मारून दिता. कितें चल्ला आं? हेच कितें आसा सिस्टम पडल्यार पाड. भितर गांजा मेळटा, ड्रग्स मेळटा म्हणून पयलींच फामाद आसलेले. आतां हे पळय भाटसून भितर उडयता खंय. आतां तो कोण पुलीस आसा पळय तेजें तें लक्षान येयलें आनी तेणें दाखोवन दिलें. पण भितर जर क्रिमिनल जर कोणी आसत आनी तेज्या हातीक सांपडले जाल्यार परत लोकांक भुरग्यांक भितर क्रायम करून भितर गुन्यांवकारी जे आसा तांकां परत तेच हें जालें. म्हणजे इतली ह्या पर्यंत मजल लोकांची पावल्ली आसा. कित्याक गोंयांत इतली हेंची मजल पावल्या की जेलीन सुद्दां हे लोक अशें धाडटात अशें जालें न्हू. मागीर कोण हो सूत्रधार, खंयसून येयले? 1 लाख 1.5 लाखाची सुद्दां गांजा असो भितर उडोवपाचें कापासतात कशी येयली हेंची? खरें म्हणलें जाल्यार न्हू पुर्तुगीज कायदो हाडपाक जाय आनी हेंचे न्हू हात अशे कापूंक जाय. खरें म्हणलें जाल्यार अशे गुन्यांवकारी जे आसता परत आनी गुन्यांव जावपाक जायना. अशें क्रिमिनल खरें पयलीं चोर आसताले तेंचे हात कापताले, रेपीस आसताले ताका फाशी दिताले, रोखडे सगळें अशें जातालें. भायल्या कंट्रीन पळय मरे कसो कायदो आसा, तो आमचो कायदो हाडपाक जाय. कितली मजल हां. भायरसून तुमी आतां बॉल कशें करून भितर उडोवपाक लागले म्हणजे वा. म्हणजे भितर आनी भितरल्या लोकांचें आनी तुमचें कनेक्शन आसा. अशी कोणाक हिम्मत जाली? ही हिम्मत जाता कशी? कोण तरी बीग बॉस त्यांच्या तकलेर हात असल्या शिवाय हे जायना. उगडास दवर. कोण तरी बिग बॉस तकलेर हातल्या शिवाय जायना हे. म्हणूनच हे अशें आमचें गोंय हळूहळू खंय पार पडलेलें आहा कांय कळचें ना. उगडास दवर. सुद्दां गांजाचे रोंपे मेळ्ळे थोडे पणजीम एरियान, तुमी तेन्ना सुद्दां तो व्हिडिओ काडलेलो, तेच्या बद्दल कितें सांगू? पळय, ज्या जाग्यार रोप मेळ्ळेले स्मार्ट सिटीन थंय हांव आनी एक रिपोर्टर वचोन
विशाल म्हणटा तो रिपोर्टर वचो आमी स्पॉटार गेल्ली आनी आमी थंय दाखयले आनी त्या वेळार आमी म्हटलेले की हांगा सांजचे जे भुरगे बसता ते लोक हांगासर सोऱ्याची बाटली उडयता हांगासर कितें कितें करता आनी हो व्हिडिओ केला म्हणून त्या विशालाचेर एटॅकूय जाल्लो ताका मारलेलो बी ताजो मोबायलूय पडलेलो आमचे न्यूज करता का अशें म्हणून आनी ताणें कंप्लेनूय केल्ली आसा ऑलरेडी हांव PI कडेन उलयल्लें आनी PI हांवें हें सगळें सांगलेलें आसा की हेजेर लक्ष दवरचें म्हणून कितें आसा न्ही आमी जर कितें दाखयता जाल्यार ते आमच्या गोंयकारांक लागून दाखयता आनी हे भायले लोक येवन जर अशे हांगासर रोप लायतले झाड लायतले गांजा विकतले ड्रग्स विकतले आनी आमकां एटॅक करतले पूण खरें म्हणलें जाल्यार सरकारान हेजेर बारीकायेन लक्ष घेवंक जाय हांव PI कडेन परत एकदां मागणी करता की अशे स्मार्ट सिटीन अशें म्हणिना खंयच असल्यो सगळ्यो गजाली घडपाक जायना कितें हे भायले लोक येता पळय हेंचे कडक लक्ष दवरपाची गरज आसा ते लोक आपले देश त्याचो स्टेट ते बदनाम करिना आमचे गोंय बदनाम करता ते तेंचो स्टेट हे बदनाम करपाक ना त्या गांवांसून हांगा येयले गोवा इतना अच्छा है ना गोवा को करेंगे सत्यानाश अशें म्हणून येता आसतले MLA हेंचे पडला पाड हेंचेर खरें म्हणलें जाल्यार बडी मारपाक जाय कोण हेंचो बापूय आहा तो पळोवपाक जाय हम इधर कुछ भी करेंगे कोई नहीं हमको रोक सकता है असले जाता हेंचे हेंकां खरें म्हणलें जाल्यार थापटावंक जाय आनी धांवडून दिवंक जाय की जेन्ना तुमी स्मार्ट सिटीन गांजाचे रोपे दवरले तेन्ना तुमी व्हिडिओ काडलेलो तुमकां सुद्दां तेंच्यांनी फोनार गाळयो मारल्यो म्हणून अशें आयकलां पळय म्हाका गाळी मारल्या म्हणून हांव असल्या गाळयांक घालोर दिना कित्याक हांव गोंयकारांक लागून आसा गोंय म्हाजें आसा आनी सुंदर गोंयकारांचें सुंदर गोंय सुंदर बरें हें आमच्या गोंयकारांक लागून आसा कोण म्हाका गाळी मारलो कोण म्हाका मारूंक येतलो मारता जितें मारता म्हणून म्हणा पण त्या रिपोर्टराक मारलें म्हाका दुख्ख जालें कित्याक की तेणें तो न्यूज दाखयलो म्हणून तेजो मोबायल पडलो ताका मारता म्हणून धमकी दिली ताका जितो मारता म्हणून सांगलें खुबशे अशें हें केलें म्हाका फक्त गाळीच मारली आनी तुमकां सांगू आज आमकां सिटीन जर मेळटा जाय गांवांत सुद्दां ते लोक आतां फॅक्टरी बिक्ट्रीन खंय खंय कुणें म्हणनाका हांगासर मडगांव म्हणनाका खंय खंय इंडस्ट्रियल एरिया पळय आसा कासारपाल बी सगळे कडेन खंय खंय इंडस्ट्रियल एरिया आसा पळय वेर्ना बी आसा हे लोक थंयसर चड प्रमाणात हे लोक थंय कामाक आसता हेंचेर लक्ष दवरपाची गरज आसता आनी गांवांनी जंगलान बिंगलान उडोवन अशें एखादें झाड दोन झाड ते लोक उत्पन्न करूंक शकता असो आमकां दुबाव आसा तेजेर म्हणूनच तुमकां सांगता एरिया वायज कोणी तर म्हणजे सरपंच पंच ह्या लोकांनी आपली एरिया बी सांबाळपाची गरज आसा कित्याक आज तेंची वाट लागपाची ना आमच्या भुरग्यांची वाट लागतली आनी आमच्या घराची काळजी आमी घेवपाक जाय हे लोक घेवचे ना उगडास हांव इतलेंच मागणें मागतां